Welcome back to Incoa News. Sarpanch Robert Fernandez has urged the government to enact a law preventing the sale of Kazan lands, paddy fields, and other Goan agricultural lands to non-Goans. He also demanded a strict ban on any type of concrete construction within the Kazan farming areas, stressing the need to protect Goa's traditional agriculture heritage and ecological balance. अशें जालें की कालच्या दिसा कोण तरी मशीन घेवन तेजें शेत डॅमेज करपाची ट्राय केली. तेणें मागीर 100क कॉल करून पुलिसांक आपोवन हाडून तें बंद दवरलें. सो आयज आमी हे प्रॉपर्टी येवपाचें इतलेंच कारण मिडियाचे थ्रू आमकां सगळें दाखोवपाक जाय. हें वॉर्ड नंबर 8 पडटा आनी वॉर्ड नंबर 9 वोटर आमचो चेतना पेडणेकराचो वोटर हो. सो ताका लागून थंय हाजीर आसा, कित्याक खंय तरी त्याच्या वोटराक एक मातसो माल लागला आनी कितें तरी ताका दूख जाल्या, कित्याक ताचो बापूय ही केस 40 इयर्स लास्ट 40 इयर्स केस झगडटा. ताचें 114 नांवूय आसलें, तें नांवूय काडून उडयलें अशें आयकोपाक येता. तें आमी डिटेल डॉक्युमेंट आमी चॅक करतले. मागीर 95 तेजें नांवूच गायब जालें. आतां इतलें तो शेत लायता आसतना आनी हांव ताका विटनॅस आहा एज अ सरपंच म्हणून न्हू, आमचो हिंगाचो म्हाजो मित्र तो आमचो लागींचो, आनी नात म्हटल्यार लास्ट 40 इयर्स हांव म्हाजो बापूय आमी हिंगा येवन तेचें जें तण आसा पळय गॉड म्हणटा ताका, तें आमच्या गोरवांक हांव हिंगासून कलेक्ट करतालो. सो हांव हाय विटनस आसा की तो हिंगाचो ऑक्युपंट आनी आयज मेरेन ताका कोणूच आडोंक ना आनी फुडें कोणें आडोवचो न्हू. आनी ताचें कितें आसा तें क्लियर करचें म्हणून हांव नको तें प्रेझेंट ओनरान केलां. आयकोपाक येता की हरियाणाचो एक मनीस फाटीं हांवें एक सांगलेलें की हरियाणाचो मनीस हिंगा इनवॉल्व एमओई मारला व सेल्डीड मारला. हें हांव नको, बट ऑलरेडी प्रॉपर्टी आयकोपाक येता की दिली. 150 वर्सां हे प्रॉपर्टीन कसलेंच केन्ना कटींग जावना, कांय जावना. आतां सगळें कटींग करून सगळी प्रॉपर्टी तेणी क्लीन केल्या. आनी एक 4 दीस फाटीं वॉज अनिल कोनाटकर प्रॉपर्टी येयलोलो. जेन्ना कोण साफ करपाक येयलो तेन्ना ताका सुरेश गोवेकर म्हणून एक आमचो लोकल मेवलोलो. तेन्ना ताणें सांगलें की आपणाक ओनरान धाडला. ओनर म्हणजे प्रकाश देशप्रभू, तो एक को ओनर, घडयेक तेंचे फॅमिलीन कोणें धाडला आनी प्रॉपर्टी खाली साफ करता म्हटलें. तुज्या प्रॉपर्टीन मेतेर जावचो ना. मेतेर जावचो ना म्हणटा आसतना तेजें जें लायफ आसलें, जें शेताचें हाफ दाणे आसले ते टोटल क्लियर केले. फाल्यां कोर्टान सांगतले की हिंगा शेत नासलेंच. ताका लागून आमचें इतलें इंटेन्शन आसा थ्रू मिडिया की हो ऑक्युपंट आसलो, अजुनूय आसा आनी हेका कोणें डिस्टर्ब करचो न्हू. ताचें म्हणणें दर भाटकाराक विकपाक जाय आसली 2000 तेचो जागो म्हणटा तो 2-2.5 जाल्यार आपणाक भाटकारान सांगचें आसलें. घडयेक भाटकाराक जर पयशांची गरज आसा तो दिवपाक रेडी आसलो. तेच भाशेन आमचे दुसरे शेजारी भाव आसात थिंगा, तेंची आज्यांचीच नांवां घेता. एक मानुएल फेर्नांडीस, एक बॅप्टिस्ट फेर्नांडीस, एक पाउलो फेर्नांडीस. ते हिंगा माड करताले. ते आदी सुरूय काडटाले, रेनेर आसले आनी अजुनूय ते करतात. तांकां इन्फॉर्मेशन दिलें ना. ते आयज येवपाक आसले प्रॉपर्टीन, पूण आयज ते फिशींग करपाक बिचार उरले. तांकां मातसो उशीर जालो म्हणून ते पावोंक ना. तांचेंय म्हणणें हेंच आसा की तांचो 1-2 जागो आसलो ते विकते घेतले आसले आनी काजी बिजी तांचे आसले ह्यो सगळ्यो भितरूय ते आनी कितें करताले जाल्यार तांकांय सांगलें ना. सो हांकां सायटीक दवरून प्रॉपर्टी विकप आनी हेंचेर अन्याय करप हें सामकें चुकीचें आसा. तेच भाशेन हो टोटल जागो म्हाका दिसता एक 7,000 आसा, रिवर टच. आनी तुमकां फाटल्यान दिसता, तुमकां व्हरोन दाखयता फुडें हांव, 2,000 स्क्वेअर मिटर थिंगा खाजन लँड आसा. आनी इतले खाजन माडांच्या हायटीर इपडी वाडलेले आसात म्हणजे तुमी चिंता हें खाजन लँड केन्नासून आसा. बट 114 हिंगा लागलां भात म्हणून, बट थिंगा खाजन आसा वो कितें मॅनग्रोव आसा तसलें कांय लागोंक ना. बट तुमकां लायफ आतां हांव दाखयतां, कित्याक फाल्यां तें राती भितर कोण जर कातरी जावन थिंगा नासलें म्हणटलें, कित्याक 114 कांय दाखयना आनी तें काबार जातलें. ताका लागून व्हेरी इम्पॉर्टंट आतां तें दाखोवचें. हांव फॉरेस्टाकूय आपोवन हाडटलों. सर्वे करून तें टोटल खाजन लँड प्रोटेक्ट करपाचें काम हांव करतलों. सरपंच आसतना म्हणून न्हू, नाय पासून सरपंच वो मेंबर पासून ना आलो न्हू. हे प्रॉपर्टी खातीर इकडे हांकांय न्याय मेळचो आनी ते खाजनूय प्रोटेक्ट जावचें. कित्याक टोटल बेल्ट जो रिवर बेल्ट आहा पळय, आमची बायोडायवर्सिटी जें आसा तें लागलें आसा, NDZ म्हणून लागलें आसा. जाल्यार तातूंत जेन्ना ही प्रॉपर्टी डेव्हलप जातली, हे जेन्ना हरियाणाकार घेतले ते खाजन डेफिनेट काबार करतले. ते काबार करप हें येदें व्हडलें खाजन 2,000 स्क्वेअर मिटर जर नश्ट जालें जाल्यार आनी बायोडायवर्सिटी उरतली. हें म्हाका सरकाराक एकूच विनंती
हे जेन्ना आमचे लोक घाम काढून शेत करतात आणि इतले त्रास काढून आयज मेरेन करतात, आमचे शेतकारी चड उरोंक ना, जाय त्या जाग्यार पोडींग पडलेले आसा. जाल्यार असल्या मनशांक सपोर्ट करचे, हाका न्याय मेळचो. हे करपाचें ना. हांवें फाटीं सांगलेलें दुसऱ्या एनजीओनी भाग हेतून घेवचो, कित्याक ना जाल्यार गोंय उरपाचें ना. एक तर सरकाराक एक कायदो करचो पडटलो की बायलांक प्रॉपर्टीच विकप ना, गोंय सांबाळता जाल्यार. ताका लागून गोंय सांबाळपाक कोणे तरी एनजीओ आमच्या रस्त्यार भोंवतात, रस्त्यार उपोशणां करतात, तरी कांय जायना. सरकाराशी एकूच उलो की गोंय सांबाळपाक कसलो तरी एक कायदो पास करचो आनी आमचें गोंय सांबाळचें. आणि त्यांच्यानी मागीर ते खूब उडयता बाबान आमचे केस घातली, कित्याक केसच्या दितले असं करता आणि ते आतां तेंच्यांनी जर कूळ उडयलेले आमी फुडें कितें करतले, परत आमी केस घालून ते शेत आतां करता. आतां बाबा फाटल्यान हांव चलयता केस ते. शेत तुम्ही गेल्या वर्सा केल्यात न्हू? आमी चालू धा वर्सां चालू धा. गिमान आमी हळसाणो घालता, पावसान शेत उपता. तुमकां आता ही जमीन विकताना कोणी कॉन्टॅक्ट केल्लो? कोणीच कॉन्टॅक्ट करूंक ना आमकां जमीन विकताना. मागीर आता फुडें कितें करतले तुम्ही? फुडें आतां आमी केस चालूच दवरतलो, कित्याक नाजाल्यार आमकां न्याय मेळचो ना. न्याय मेळांक जावो म्हणून आमी केस चालू दवरतलो. ते तेन्नाच कळ्ळें की भायल्याक विकले म्हणून. नाल्यार पयलीं आमकां कोणी कॉन्टॅक्ट करूंक ना, काय ना. तांकां येता कित्याक बाबा तुमी आसतना तर आमकां भाटकारान सांगलां सगळें क्लीन करपाक. हांवें सांगलें तांकां हे मागीर इतले तोडू नाका आनी तुमी, हे आमचे हा शेत सगळे उपलेले आतां दिसता म्हाका तुका काय विचारलें ताका. तेणी सांगलें हय म्हूण सांगलें. आनी दुसरे दिसा येताले तो मशिनां चार घालून ते सगळे तण आहा सकयल आहा ते प्लेन करून उडयल्लो. मागीर ताका ते पोलीस कंप्लेंट करून ते बंद करपाक लायले काल. केन्ना येयले पोलीस? काचांक येयले.